voters have vowed not to allow Bhoma to be another Khapreshwar temple. They have decided to oppose the national highway widening, for which Union Minister for Transport Nitin Gadkari recently sanctioned 1,060 crores rupees. मायग्रंटांक खंय तरी प्रमोशन दिवपाची भाशा उलयता. जे लोक आमचे गोंयान भरले, जेणी आमची कोमुलदाद जमनी हे तुमी राजकारण्यांनी तांकां काडून दिल्यो आनी ते हेजेर अतिक्रमण करून तुमची वोट बँक तयार केल्या तुमी, ती खंय तरी वाचोवपाची भाशा आयज हो सीएम बाब सगळ्या लोकां समोर गोंयच्या निर्लज आमी लोक. हे आयकणारे गोंयकारांनी आमी दिसता आमी कांकणां घातल्या. खरें मरे? आयज जे नीज गोंयकार आसा तांकां काबार करून हो सरकार भायल्या लोकांक खंय तरी रेग्युलरायज करूंक सोदता. ही भाशा आयज आमच्या सीएमाच्या तोंडांतल्यान येता. ही दुख्खाची गोश्ट आयज ह्या गोंयकारांक. आनी हांव सांगता, आयज जर ही सुत्रां जर दामबाबान हातीन घेतली आसा जाल्यार तुका हांव सांगूंक सोदता, 2.5 वर्सांक एकूय तुमचो सरकारांतलो घटक हे लोकां पर्यंत येयल्लो ना. तेन्ना हांव तुजे कडेन आयज ह्या माध्यमांतल्यान हेजे कडल्यान एक रिक्वेस्ट करता, तुवें हे लोकां समोर येवचें आनी हेंची घराणी आयकोवची. तुका हांव चॅलेंज करता, हे भोमच्या वतीच्यान, म्हाजे कडेन न्हू, हे भोमच्या वतीच्यान तूं सगळी टीम घेवन यो, तुज्या आमदाराक घेवन यो. हांगा जेणे घातला पळय सरकारान, 2 जाणांनी घातलेलो आसा हांगासर. एक 2 जाणांक हातीक धरून गावच्या. आयज सगळें उलोवचें पडटा. तांकां घेवन म्हाज्या समोर हांगा डिबेटीक बसचो. तुवें बाबा तूं आमच्या नांवान बॉब कित्याक मारता, तेजी प्रत्येक उत्तराक सविस्तर उत्तरां दिवपाक हो संजय समर्थ आसतलो. बरें हितून दामबाबाक सांगता, कित्याक हांवूय ताका वळखतात. जी तुवें भाशा केल्या, आपूण हे बरें घडयतलो, बरे दीस हाडटलो आनी जे विचार घेवन आमी ह्या गोंयान येयल्ले ते विचार हांव साक्षात फुडें व्हरतलो म्हणून, जाल्यार ह्या भोमकाराचे प्रश्नाची उतरां आयज तुमकां दिवची पडटली. बेश्टी भाशणां केल्यान लोकांक भुलयले म्हणून जायना, ती साक्षात्कार फुडें हाडची पडटली. आयज 2.5 वर्सांनी हांव एक आशा बाळगिता, दामू बाब आमच्या समोर अवश्य येतलो, 100% येतलो आनी प्रत्येक प्रश्नाची उत्तरां आमकां दितलो. ही आशा आयज हांव ह्या स्थळांतल्यान बाळगिता. सीएमाक जें घडलें ना तें आयज तूं करून दाखयतलो. दूख दिसता, तुमच्या सरकारांत आयज पर्यंत एकूय आमदार वचो ना. तुमकां सांगणारो मनीस आयज एकूय ना, कित्याक ते बरे विचाराचे कोणूच ना थंय. कित्याक आयज जर ह्या भोमाचेर घालो घाल म्हणून सांगता जाल्यार कोण तरी आपलो ओएसटीक सांबाळपा खातीर 36 प्लॉट जे हांगा केल्ले आसा, तेजे 36 प्लॉट सांबाळपा खातीर आयज तो वयर बसून पावल्लो आसा. हे बॉम्ब गांव हांगाच काबार कर म्हणून. तूं जाणा कितें आमकां खबर ना म्हणून. प्रत्येक गोश्ट बारीक बसून जाले जाल्यार खंयच्या नाल्यार खंयच्या पर्यंत. कित्याक आयज प्रत्येक जो गोंयान बरो मनीस, बरें चिंतणारो मनीस आमच्या संपर्कान आसा. आनी ज्यो गोश्टी घडोवन येता, ज्यो गोश्टी करूंक सोदता, तितलो ह्यो आमच्या पिढीक आमच्या पर्यंत पावल्ले आसा. नीज भोमकार जे कितलीशेच पिळगेन पिळगे गांवांत आसा, जेंची देवळां सोबीत हांसोन खेळोन हे लोक पळयता. जर देवळां असलीं आनी ताका पळयणार हांगा कोणूच ना, हो गांवूच ना, जाल्यार तो बावडो कोणाक पळयतलो. आज तो आमकां आशेन पळयता कशें तरी हे सांबाळटले काय म्हणून. जे लोक येयना पळय तांकां सांगूंक सोदता, हे लोकांक हांव सांगूंक सोदता, तुमच्या मनान हेणें केन्नाच घातलें ना आपणाक राख म्हणून. आनी ते विचार तुमच्या मनान केन्नाच येवचे ना. समर्थ आसा आमी. कमी बसून जाले जाल्यार ह्या जाग्यार जे आयज उपस्थित आहात ते समर्थ आसा. हेजी राखण करपाक, हेजी आमी राखण अवश्य करतले. हात वयर करून आमी एक निश्चय करुया, हो लढो आमी केन्नाच सोडचे ना. आयज प्रत्येक गोंयकाराची जो आयज गोंया खातीर झडटात, प्रत्येक राखणकार जेणे आमकां उत्तर दिल्लें आसा, तेंचो हात आमकां सदांच आसतलो. आनी हे झूज आमी फुडें व्हरता आसतना आमी जे ह्या जाग्यार बसलेले आसा, कोणाची आशा पळोवं नाका. कोण येतले कोण येवचे ना हेजी आशा बाळगूं नाका. कोण येवपाचे ना. आयज तुमकां कळोन चुकले. आयज हे खंय तरी लोक
ते राजकारण्याच्या दावणेक बांधलेले आसा, जे कोणी आमचे सगळे काबार केल्ले आसा, जेंकां आयज फायदो जावपाचो आसा तेंच्या दावणेक बांधलेले आसा. हे लोक हे देवा खातीर केन्ना देवचे ना. हे देवाक मांडणारे हे लोक हे फक्त राजकारण्यांक मांडटा. जो मनीस आयज राजकारण करून ह्या आमच्या पियोळ गांवांत येयलो तो आयज ह्या बहुजन समाजाचो न्हू. हे आयज तुमी पळयलेले आसा, हे तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयल्ले आसा. आयज तुमी पळयतले जाल्यार आमच्या हांव तालिगांवांनूय दीस काडून येयलो, बाबुशा बरोबर भोंवलो आसा. हांवें पळयलां बाबुशाचें राजकारण, जेन्ना तो कसो भायर कसोय कितेंय म्हणो तेका, पूण जेन्ना आपल्या गांवाचेर जेन्ना हे येता जाल्यार तो फुडें उबो आसता. कितलीं उदाहरणां दिवं तुका. आज जेन्ना ही गजाल हांव तुमच्या मुखार कित्याक लावन दवरता सांगता. बाबानो, गोंया खातीर वावर करता करता कोळवाळे जेलीन सुद्दां घातलो. हांव व्हडलो क्रिमिनल हो सारको तोंडाक बीन मारलो. कितल्या जाणांनी पळयला न्ही. चोर, आमी चोर गोंयान. कोण? बहुजन समाज चोर. भाडकारूच हे भाडकार गोंयचे. बहुजन समाज कोण? चोर अशें तांकां दिसता. आनी आमी उलोवप ना. आमी कोणाच्याच बद्दल उलोवप ना. आमी शिमेवल्या राखणदाराच्या बद्दल उलोवप ना. आमी खापरेश्वर देवस्थानाच्या बद्दल उलोवप ना. म्हाका वायट दिसलें खबर आहा. आमी बरें जाता तितले प्रयत्न केले, सगळें कळ्ळें. लास्ट दिसा जेन्ना आमकां कळ्ळें तेन्ना एक हांगासरलो सांग्या वयलो आमचो साधू म्हणपा लागलो एक लास्ट पुजा करुया, आमी पुजा करुया म्हणपा लागलो. आनी ती केन्ना बरें शिमेवल्या राखणदाराक रातची जाता. रातचे 12 सुमार गेले आमी आनी ते पेडा कडेन बसले आनी 12 जाण सुमार आसली आमी सगळे धरून. थंय आमी बसले एक्टिविस्ट आनी थंय हुमकण घातले आनी थंयच्यान आमी सुरवात केली. लक्षांत घेयात, दुखां गळपा लागली. तेन्ना दुखां गळपा लागली कित्याक? जेन्ना आमी थंय बशिल्ले ते पिंपळाची उदक पडपा लागले. उदक म्हणल्यार हे जे पेड आसा पळय तांकां तुजें समजता रे बाबानो, पूण मनशांक समजना. झाडांक समजता, आमकां समजना. झाडांक समजता कित्याक लागून समजता? झाडांचेर ते जीव आसा म्हणून समजता. आनी लक्षांत घेयात, जेन्ना हे सगळें जालें 3 वरां बसले आमी, प्रयत्न केले, पांय पडले, दाखय म्हणून सांगलें. हुमकणान उजो चालू आसतना ते पेड मारले. हुमकणान उजो चालू आसतना सकाळी उठून ते पेड मारले आनी ताच्या नंतर तांच्यांनी शिमेवल्या राखणदाराक सुद्दां थंयसर व्हरून कंटेनरान दवरलो. जरी ते इतल्या पर्यंत हिंदू लोकांचेर करूंक शकता जाल्यार कसले हिंदू रे तुमी? कसले हिंदू तुमी? आनी हेच तर हांवें प्रत्येक फावटी म्हणलां आनी हांव प्रत्येक फावटी म्हणटलो. कितले फावटी भितर भायर करपाक जाय पळय, म्हळ्यार कितें जेली ना, भितर भायर करपाक जाय तितले फावटी करा. आतां फुडें जो वयतलो पळय बॉम्बकार लोकांक लागून वयतलो, आतांच सांगून सोदता. तूं आमच्या मुखार राव. मंत्री आहा ते तर फाटी सरता. आतां मंत्र्या विचारता आमकां तूं बापूय जाय म्हणून फुडें नाचपा तुका फुडें काडलो. फुडें काडल्यार तुवें आमकां व्हरोन मोलें उडयली, भरून गोरवां उडयता तशी, आनी तुमी तुमचो जीव सांबाळ्ळो. आमी खंय मारपाचें? फुडली मत जाय मरे तुका? आं जाल्यार आमची चवकशी कित्याक घेयना? आतां तुमी रस्ते काडटा, आमी भुरग्यांक घेवन खंय वचो? हें पयलू सांग आमकां. येवन हांगासर बाय तुमचे भुरग्यांक सगळें सांबाळटा, हांगासरल्यान रस्तो वयता अशें म्हणून सांग मरे. सदीत आतां 3 वर्सां जाले आमी भोंवता, जेवण ना खाण ना. आमचे भुरग्यांक फाल्यां हें बॉम्ब म्हणून कशें कळटलें? आमकां जाय फक्त बायपास दी तूं आमकां, आनी तुजे कडेन आमी कांयच मागना. तूं यो आनी आमकां सांग हो बायपास तुमकां, तुमी बेश्टी बोवाळ करूं नाका, आपल्याची नांवां बेश्टी पिड्यार करूं नाका अशें सांग मरे तूं. आमी कित्याक बोवाळ करता मागीर? वयल्यान जाल्यार वयल्यान व्हर, सकल्यान जाल्यार सकल्यान व्हर, पूण घरां साणून, वाडो साणून, देव धर्म साणून, आमचो सगळें साणून आमकां मोकळें कर. आनी आमच्या भुरग्यांक हो गांव आसा तसोच आसुनी. आमी तुजे कडेन आनी कांयच मागना. फुडलें तर तुका जाय मत्ता बित्ता जाल्यार तूं चिंत आनी कर.
पूण पयशे घेवन येवं नाका हांगा. पयशे घेवन येयले जाल्यार रोखडीच मत चेंज जाता. हें आमी तुजे कडेन मागता तेन्ना आमकां बायपास दी. आमची सगळीं ल्हान व्हडाक कशें पूण आमी घेवन वचो खंय. तुमी हांगासर शेवाळें घेवन येतले, भुरग्यांक शेवाळें घातलें जाल्यार आमी भुरग्यांक खंय घेवन वचो. तूं म्हणची आमकां जागो मागता म्हणून. इतलो वाडो आमकां तोसो आसूं न्ही, आमकां तुजो जागो नाका खंय खंयच्या देशाक उडोवपाक. आमकां जाय आमचो गांव आनी देव धर्म सगळें जाय आमकां. इतलें तुजे कडेन मागता तेन्ना आयकोन घेयात. आमी हांव तेंचे वांगडा ऑफिसां सुद्दां गेले. तेणी सांगलें कितें ते हांकां आपोवन हाडलें फोन करून PWD मिनिस्टराक आनी तिणी सांगलें बाबा हेंचें कितें म्हणटा तें सारकें करा. आं ते घरांनी घालता आमकां. दोनी हे सांगो लागले. मागीर दुसऱ्याच उलोवंक लागले. आमी सांगलें तिंकां आमकां बायपास दी आनी आमकां कांयच नाका. बायपास दी इतलेंच तुजे कडेन मागता. सगळे गडगडे पूण सायबा कडेन बाबा तूं आमचे ह्या जाणट्याचें काकूट कर आनी तिचे कितें पास केलं तें आमकां भायले सायडीन पास करून दी. हो जो रस्तो रुंदीकरणाक जे तेंच्यांनी जो अटल जे केल्लें आसा ते आमी जर आतां अपोज करिना, जे पर्वलकारांचें जें घडलां तेंच हें आमच्या भोवमान घडटलें. हें प्रत्येक भोमकारान ईच एंड एवरी पर्सन शूड बी नोटेड दीस द पॉयंट. कित्याक कारण जे दुसरे कडेन जे घडटा तें आमी पळयता आनी विवर्स म्हणून आमी तांकां एक तर तांकां कॉमेंट्स दिता आनी तेच्या बद्दल आमी कितें तरी तांकां एडवायस करता. पूण आतां एडवायस करून फायदो ना. जे जाल्ले गोश्टी जावन गेल्यो पूण आमच्या भोवमान जें घडत ना, जावकूच ना, तेजेर तरी आमकां आतां अटल रावचें पडटलें. आतां पळय जितले आमी हांगा संख्येची जमलेली आसा पूण आमच्या गांवांत इतलेच तर लोक ना, कितलेशेच पटीन हांगासर लोक आसा आनी कितलेशेच तर लोक घरान बसलेले आसा. तेंच्यांनी जर हजेरी आयज हांगा जर लायले तर हे सरकाराक तीच हजेरी तांकां दिसतली आसलेली की खरेंच गांवांत इतलेशे लोक आसा म्हणून. पूण हांगासर लोक कमी आसा. पूण हांव ती दिलगिरी चड व्यक्त करिना. प्रत्येकाचो मनाचो हे म्हणजे जो विचार करीत त्या पद्दतीन आसता. ओके, लेट इट बॅन. हांव ते काल उलयत ना. ओके, आतां हांव तुमकां सांगता हो आतां सरकारान जे पयशे जितले एप्रूव्ड केल्ले आसा हो रस्तो रुंदीकरणाक आनी आमचो डिमांड आसा की हो सगळो हो पयसो की बायपासाचेर घेवचो. कारण बायपास आमकां ऑलरेडी दाखयल्लो आसलेलो इन 2002 आनी हो जो रस्तो केल्लो आसा तेजेरूच आमी अटल उलयतले. कित्याक हे आसाच तशी गोश्ट. आनी तुमी आतां कालचे परचे जे मंत्री येता आनी आमची ही घरां ओडून जी देवळां ओडून तुमी हो रस्तो असोच करतलो आनी हट्ट धरून रावता. कित्याक लागून? कारण आमी तुमकां वोटींग दिवन ही खुर्ची दिले म्हणून तुमी आमकां हे सोदोवपाक लागल्या. अरे तुमी जेन्ना आमचे कडेन हांगासर वोटां मागपाक येता तेन्ना प्रत्येक जाण हे रस्त्याचेरूच उलयताले. ईच एंड एवरी पर्सन. ह्याच लॉनान पयलीं कितले जाणांच्यो मिटिंग्यो जाल्यो. एक तर दीपक ढवळीकाराच्यो जाल्यो, दुसरी तो निगळे जालो, तिसरो म्हणजे तो एक गोविंद गावडे जालो. सगळ्यांनी हे रस्त्याचेर उलयल्ले आसलेले आनी सांगताले जे कितें रस्त्याचें आमी तुमचें कितें आसा तें बरें करतले म्हणून. आनी तेन्ना एक सदांच एक असो आसता प्रचार की अरे मोगा म्हाज्या मोगा भावांनो आनी भयणीनो अमक्याक तुमी निवडून दियात आनी ताका विधानसभेन धाडात तुमचे आमचे प्रश्न सोडोवपाक. आतां अशें जाता रे? कोण तरी हांगासर प्रश्न सोडोवपाक येता? आमचे कोणूच येना. आनी तेन्ना आमच्या मतांक लागून प्रत्येक जाण हांगासर बोंब मारून वयतात की आमकां मतां दियात, तुमकां आमकां विधानसभेन धाडात, आमी तुमचे सगळे प्रश्न सोडून धाडटले म्हणून. ना, तर फक्त उतरां मेळटा ती फक्त म्हणजे अशी की अशें टेंडर काडून तुमच्या बॉल्सां भरपाचें आसा तीच तुमचीं उतरां आसा. आमचे प्रश्न सोडोवपाक कोणूच ना. आनी आतां आमचे ते प्रश्न खरें तर तुमी सोडयल्ले आसलेले तेन्नाच तुमकां मानतलो आसलेलो हय तुमी हे जे लॉनान कितें उलयलां तें खरें आसतलें म्हणून. आनी हांव तुमकां इतलो तुमकां कॉन्फिडन्सान सांगता की हे लोकांचेर आमी आतां विश्वास दवरपाचो आमी सोडलो. आतां प्रत्येक जाण मनीस आमकां फक्त फटींगपणां करता आनी वयता. आनी हांव इतल्याचेर सांगता तुमकां
की हो हायवे जेन्ना हो असो वयता ह्या सायडीच्यान म्हणजे भोमच्यान टू खोर्लीम सुद्दां आतां आमी कितलो तेंप जालो आतां आमी हेका लढो दिता प्रत्येका कडेन म्हणजे सगळ्या सायडीच्यान घरां बोथ सायड्स आसता भोमा तसो खोर्लीम दोनूय सायडीच्यान सामकी गचागच तुमचे घरां भरलेलीं आसा देवळां आसा तेंचे कुरीस आसा सगळ्या करता हे आमी सांगलें बाबा गांवांतल्यान हें शक्य ना तरी सुद्दां हे लोक आमकां आयकोपाक तयार ना आमी बायपासाचें तांकां बऱ्या पैकी ऑप्शन दिल्लें आसा की आमचे कडेन आमचे जो शेतांतल्यान रोड दाखयल्लो आसा सेकेंडली हे जे 2002 आमच्या वयल्यानचो रोड दिल्लो आसा हे करून सगळें आसा तेजेर काय उलयना म्हणजे हट्ट तुमकां आमी सतयतले तुमचेर आमी सामके वायट दीस हाडटले अशें फक्त हट्ट घेवन ह्या सरकारान हांगासर रस्तो घालपाची एक अटल हें केल्या आनी लोकांक कितें लोक उठ्ठलो म्हणून लोकांक सगळें काळखान दवरलें आसा तेणें ही तेजो स्वभावूच आसा आणि जे हे बीजेपी सरकाराची तर ही नाटकां सगळ्या लोकांक खबर आसा आतां काप्रेश्वराचो सुद्दां देवूळ त्यांच्या सॉरी मुर्तीचो शिफ्ट सुद्दां केली वयल्यान हे लोकांक म्हणटा अरे तुमी राजकारण करनाका राजकारण कर लोक कशें राजकारण करतले लोक सादे लोक बाबा दिसाच्या कामाक वयले रातच्या घरा येतले ते राजकारण करतले राजकारण करता तुमी तुमचेर एक स्टॅम्पूच मारून भरले जाल्यार तुमी राजकारणी लोक म्हणून आनी ते पॉलिटिक्सा खुर्ची तुमी घेतलेली आसा ती आमी घेवना ती पॉलिटिकल खुर्ची आनी त्या खुर्चेचेर बसता कोण तेच ते राजकारणी करता आमी राजकारण करता आतां आमी जे रस्त्यार येयल्ले आसा आनी आमी जे खरे गोश्ट तुमकां उलोवन दाखयता आमकां सुद्दां तेच म्हणटा आमी राजकारण करता हेतून राजकारण कशें येयलें